आदर्श युवक संघ आणि बलराम एज्युकेशन सोसायटी ट्रायबल वेलफेअर खात्याच्या जे ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूटच्या माध्यमांतल्यान आमी फाटली 24 वर्सां लोकोत्सव आमी सेलिब्रेट करता आणि ह्या वर्सा हो 25वो लोकोत्सव आणि त्या पार्श्वभूमीचेर पयले 2 दीस आमी वुमन एम्पावरमेंट आणि यूथ एम्पावरमेंट अशा तरेचो कार्यक्रम फाटली 2-3 वर्सां आमी आयोजन करता. ताचे फाटलो मुखेल हेतू आसा आमचे देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी विकसीत भारताचें स्वप्न आमकां सगळ्यां समोर दवरलें आसा आणि तशेंच आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे स्वयंपूर्ण गोंय हें एक स्वप्न आमी दवरलें आसा आणि ताकाच जोडून हांवें काणकोण म्हाल जो आसा तो समृद्ध काणकोण जावचो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान एक स्वप्न पळयल्लें आसा आणि ह्या सगळ्या एक प्रक्रिया जी आसा ती म्हणजे वुमन आसतले, यूथ आसतले, शेतकार आसतलो आणि गांवांतले जे शिकिल्ले लोक आसा ह्या सगळ्यांक घेवन जे एक पॉझिटिव्ह वायब्रेशन निर्माण जावन आणि तातूंत अनेक प्रकारचे कन्सेप्टा संदर्भात विचार करता म्हणजे काणकोण तालुक्यांक बरें दर्जेदार शिक्षण मेळचें ह्या संदर्भात एक विचारमंथन प्रक्रिया सुरू जाल्ली आसा आणि तातूंतल्यान त्या प्रक्रियेंतल्यान आमी एक पावल फुडें वचत आसा. दुसरें रोजगारा संदर्भांतले संदर्भांक जो आसा आमी विचार करता आणि त्याच बरोबर साधन सुविधा ज्यो आसा त्या संदर्भात विचार करता. त्यामुळे आज साधन सुविधा मेळटल्यो आणि साधन सुविधा भरपूर प्रमाणात आज मेळत चल्ले आसा आणि केन्ना तरी भविष्यात सोंपतलो. पण सगळ्यांत आज काळाची गरज आसा तो गांवांक शिकिल्लो मनीस आसा न्ही तो सुखी समाधानी समृद्ध जावचो ही जी कन्सेप्ट आसा ते माननीय पंतप्रधान माननीय मुख्यमंत्री बाकी हे सगळे गजाल करत आसा आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी एक खूब मोठें स्वप्न पळयता आणि त्या कामाक जे आसा न्ही की एक संवेदनशील असो नागरीक आमकां जाय म्हणजे तरुण आसतलो महिला आसतलो जाका ह्या सगळ्या गजाली संदर्भात ती पूर्ण म्हायती आसा आणि त्यामुळेच आमी ह्या सगळ्या गजाली संदर्भात विचार करता आसतना की स्वयंपूर्ण गोंय विकसीत भारत ह्या आखा मथळ्याक जो आसा न्ही जो लागणारो जो मनीस जो बळ आसा ते तयार करपाचें काम चालू आसा आणि ताका जोडूनच आमी लोकोत्सव जी आसा ही संकल्पना म्हणजे संस्कृतीचें संवर्धन आज आमी संपूर्ण देशभर पळयलें जर जायत की गोंयचे बाबतींत पळयलें जर जायत गोंय म्हणजे बीच टुरिजम पाश्चात्य संस्कृती म्हणजे कॅसिनोज ह्या संदर्भात ते वळखलें वता. पण जवळ जवळ 70% जो भाग जो आसा गोंयांतलो जो सभ्य सुसंस्कृत जी गांवपण मनीसपण जी आशिल्ली अशी जी संस्कृती आसा आज ती खऱ्या अर्थान देशा समोर येवपाक जाय ती आयली ना. मग ताजोच एक धागो धरून आसा की आमी ह्या लोकोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान की आमची ग्रामीण संस्कृती देशा समोर आनी जगा समोर हाडपाचो प्रयत्न आसा आणि ज्या प्रयत्नाक आमकां ही अखंडपणान प्रयत्न केले आसा ह्या वर्साक 25 वर्सां. मागीर जर फाटले एक म्हयनोभर आमी ह्या सगळ्या हाजें काम करताले की सगळ्या म्हणजे देशभरांतले जे लोक येतले की ह्या लोकांक आमी जे गांवांतली संस्कृती आसा ताजी एक सारकी वळख जावपाची दृश्टिकोनाचो प्रयत्न करता आसतना खंयच्याच प्रकारची जी कसर चुकची न्ही अशा तरेचो प्रयत्न आमी सगळ्यांनी दवरलो आसा आणि पूर्णपणान ग्रामीण लोकजीवन आसा ताच्या आदाराचेर हे सगळे गजाली आमी आज ताजी मांडावळ चल्लेली आसा. हांव सगळ्या कडेन मागतां ही मांडावळ तुमी पळोवची आणि फुडें वचून जे आसा न्ही आमकां की ह्या अशा तरेच्या की काणकोण म्हालाक गांवडोंगरी खोतीगांव असो ते ग्रामीण भाग आसा तातूंत आध्यात्मीक पर्यटन किंवा सांस्कृतीक पर्यटन आसा न्ही कायमस्वरुपी विकसीत करपाचा आणि ताच्या आधाराचेर आमकां रोजगार क्षमता आसा न्ही ती उबी करपाची आसा. म्हणजे हांगा आशिल्लें जंगल, हांगा आशिल्ली ग्रिनरी, हांगा आशिल्ले दोंगर, हांगा आशिल्ले मंदिरां, हांगा आशिल्ली एकंदर जी वेवस्था आसा बाकी आसा म्हणजे संस्कृती आसा ते ताजो वापो ताजी चर्चा देशभर करपाची आसा आणि म्हणून ताजी म्हाका दिसता आज अंतीम टप्प्यात सगळे तयार पावल्ले आसा. म्हणजे स्वयंपूर्ण गोंय किंवा विकसीत भारत आणि त्याचबरोबर आमची संस्कृती जगासमोर मांडपाचो खूप मोठो प्रयत्न आसा आणि त्यामुळे हांव सगळ्या ह्या आजच्या म्हणजे प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान संपूर्ण गोंय भरच्या म्हज्या भावांक भयणीक आसा मोठ्या प्रमाणांत दर वर्सा येतात आणि मोठ्या प्रमाणात येवचे आणि हाचो प्रसार आनी प्रचार करचो आणि गोंयची जी सभ्य आणि सुसंस्कृत संस्कृती आसा ती देशा समोर हाडपाच्या ज्या कामाक आसा न्ही आमी सगळ्यांनी हातभार लावचो ही कृपया करून सगळ्या कडेन विनंती आणि त्या विनंतीक तुमी मान दितले अशी अपेक्षा व्यक्त करता. सर देशभरांतल्यान देशा भायले सुद्दां लोक हांगा येवन
आनंद घेता. पण जशें तुमी म्हणलां की कायमस्वरुपी केन्ना अशें एक्सपेक्ट करता? आणि कशें आहा की दोन गजाली आसा हांगा. हो प्रोजेक्ट आसा न्ही पूर्णपणे प्रायवेट प्रोजेक्ट आसा. म्हणजे सरकारी प्रोजेक्ट जाल्यार तो केन्नाय आमी फंडेशन करपाक शकताले आनी आमच्या सरकारी प्रोजेक्ट्सांक करपाची तयारी आमी दवरली आसा. म्हणजे केवळ आज आमी खोतीगांव जे आमचे वयर दोंगरार सुद्दां रस्ते व्हरून जे आसा थंयची मंदिर आसा ती विकसीत करप किंवा फॉरेस्ट एक्ट रायट त्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही थंय कांय जाग्याचो वापर त्या सगळ्या कामांनी करप असो एक विशय चालू आसा. म्हणजे दोन्ही आसा हें परमनंट स्वरुपान जावचें. केवळ आदर्श ग्रामच न्ही एकंदर परिसर आसा तो करपाचो दृश्टिकोनांतल्यान आज गोंय सरकार आनी केंद्र सरकार ह्याच्या माध्यमांतल्यान आमी प्रयत्न करतले आनी हें सादारणशें एक 2-3 वर्सां भितर ताजे रिजल्ट आमकां मेळटले. न्ही आज आमचे विशय आसा एक 3-4 सत्रां आज सकाळपासून आशिल्लीं. एक सत्र म्हणजे आमचे स्पोर्ट्स डायरेक्टर आशिल्ले अजय गावडे तांणी घेतली. त्याच बरोबर EDC जे आशिल्ले किंवा त्या आर्ट ट्रायबल सप्लायन किंवा ट्रायबलाच्यो स्किमी आसा ताचे संदर्भात सागर वेर्लेकर आनी बाकीचे 3-4 वक्त्यांची आज दिसभर वेगवेगळी सत्रां जालीं आनी आत्तां 2 वरांचेर ती सोंपिल्ली आसा. त्यामुळे म्हाका दिसता की आज शांतपणे सगळे जे विद्यार्थी आसा ताणें आयकून घेतलें आसा आनी ताजे फाटलो हेतू आसा. 10% सुद्दां जर भुरग्यांचेर ताजो परिणाम जालो असो जर जायत न्ही जाल्यार ताजो इम्पॅक्ट कायम उरतलो. कारण म्हजी कल्पना आसा की देशांत आमी 100% लोक सकारात्मक दृश्टीन पळयना ते सादारणचे 20%च लोक पळयता आनी तातूंत जर हें भरणें घेवन जर आजच्या हातूंतल्यान जर कृती करपाचो जर 10% लोकांनी जर प्रयत्न केलो आसत जाल्यार खूब मोठें यश अशें